2025 मेरेन गोंय हे स्टार्टअपचे मुखेल डेस्टिनेशन करतले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिले उतर। 10,000 रोजगारांची करतले निर्मिती। पहिल्या वायब्रंट गोवा ग्लोबल एक्सपोचे केले उक्तावण। 12% गोंयकार चलयो घुसपल्यात गोंयच्या वेश्या व्यवसायात। अन्यायरहित जिंदगीन केलो दावो। भारतातल्या 24 राज्यांबरोबर 5 भायल्या देशांतल्यानय गोंयांत जाता चलयांची आयात। मंत्रिमंडळात मुख्यमंत्रीच सर्वे सर्वा। मंत्री घेवपाक शकनात हरकत। जयेश साळगांवकारान केलो दावो। साळगांव प्लांटाच्या विस्तारीकरणाक विरोध करूंक नाशिल्ल्या आरोपाचेर दिले स्पश्टीकरण। मायकल म्हणटा जयेश पुनर्जीवित करपाक सोदता आपली राजकीय कारकीर्द। आदलो टीसीपी मंत्री विजयान दिलो भाजपाच्या मोविनाक तेको। एअरपोर्ट फ्लायिंग झोनात काम करपा खातीर नेव्हीकडल्यान हरकतना दाखलो घेवपाक केलो विरोध। वायब्रंट गोवाच्या सपनांचेरय जाव येता परिणाम। येवकार, हांव उर्वशी नायक। आता पळोवया खबरो विस्तारान। 2025 मेरेन गोंय हे देशातले पहिल्या क्रमांकाचे स्टार्टअप डेस्टिनेशन जातले। हातूंतल्यान 10,000 परस चड नोकऱ्यो निर्माण जातल्यो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। वायब्रंट गोवा ग्लोबल एक्सपो परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयतालो। श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार वायब्रंट गोवा ग्लोबल एक्सपो आणि परिशदेक सुरवात जाल्या। उक्तावण सुवाळ्याक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, महसूल मंत्री जेनिफर मोन्सेरात, बंदर कप्तान मंत्री मायकल लोबो आणि येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हाजर आशिल्ले। हातूंत सुमार 2,000 प्रतिनिधींनी वांटो घेतला। The main objective of this event is to boost business in the state of Goa by providing the platform to investors to connect with the Goan businesses. The Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, has urged us to take the pledge for building the new India by 2022. An India that will be clean, poverty-free, the corruption-free, and terrorism-free. An India which will focus on the skill development and make in India. फुडलो वायब्रंट गोवा ग्लोबल एक्सपो दुबय आयोजित करपाचे UAEच्या विदेश वेपार प्रशासनाचो पालवी सरचिटणीस जुमा मोहम्मद अल कैतान सांगले। I am confident that UAE business will be keen to explore new trade and investment opportunities, and the Vibrant Goa Summit is the right platform to begin these discussions and identify these opportunities. भायल्या उद्देजकांक गोंयांत येवन उद्देग करपा खातीर गोंयची माती येवकार दिता अशें धेंपो उद्देग समूहाचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपोन सांगले। Goa, as Manoj says, is a very inviting place. We are very happy people, very cordial, peace-loving, very harmonious community, which today in the world is very, very important, looking at various events happening in many parts of the world. So I said the same soil needs to invite business. पणजेच्यान आमचो खबराकार क्लिंटन डिसुजा आणि व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी। गोंयांत वेश्या व्यवसायात ओडून हाडिल्ल्यो चलयो ह्यो फकत गोंया भायल्योच नात, जाल्यार सुमार 12% गोंयकार चलयो सुसंघटीतपणान चलयल्ल्या सेक्स रॅकेटांत घुसपल्यात आनी हो वेवसाय फकत दर्याकुशीच्या वाठारापुरतोय मर्यादीत उरिल्लो ना, गोंयभर तो पातळ्ळा। भारतातल्या 24 राज्यांबरोबर 5 भायल्या देशांतल्यानय गोंयांत चलयो आयात करतात। एका सर्वेंतल्यान हे भिरांकूळ निरीक्षण नदरेक आयला। अन्यायरहित जिंदगी अर्ज ह्या नावान वळखतात। 1998 सावन वाश्कोतल्या वेश्या व्यवसायात घुसपल्ल्या चलयांची सुटका करपा खातीर ही संस्था वावर करता। पुनर्वसन जाल्ल्यो ह्यो चलयो आनी बायलां सध्या स्विफ्ट वॉश लॉन्ड्र्यो चलयतात, जाल्यार दुसरे वटेन गोंयांत अजून चलतल्या वेश्या व्यवसायांतलें भिरांकूळ चित्र अर्जान दाखयल्ले म्हायतींतल्यान पळोवंक मेळटा। सर्वेंतल्यान दिसून आयिल्ल्यो ह्यो गजाली। भारताक 29 राज्यां आसात, तातूंतल्या 24 राज्यांतल्यान चलयांक गोंयांत हाडटात। पुलिसांनी ह्या व्यवसायांतल्यान सोडयल्ल्या चलयांचो हो अधिकृत आंकडो, प्रत्यक्षांत व्यवसायात आशिल्ल्यांचो न्हय। वेश्या व्यवसायांतल्यान चलयांची सुटका करपाच्या प्रयत्नांत गोंयचो नंबर पयल्या 10त लागता। सगळ्यात वयर आसा ते महाराष्ट्र, उपरांत पश्चिम बंगाल आनी दिल्ली। गोंया उपरांत येतात ती राज्यां म्हटल्यार उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पंजाब, हरियाणा, बिहार आणि मध्य प्रदेश।
हेर 14 राज्य म्हणल्यार गुजरात, आसाम, मणिपूर, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, सिक्कीम, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगड, केरळ, मिझोराम, तेलंगणा, अरुणाचल प्रदेश आणि नागालँड. आणि आता ही पळयात वेश्या व्यवसायातल्यान सुटका केल्ल्या परदेशांतल्या चलयांची अधिकृत आंकडेवारी. प्रत्यक्षात व्यवसायात आशिल्ल्यांचो हो आंकडो न्हय. सगळ्यांत फुडें आसा बांगलादेश आणि उपरांत नेपाळ. उरिल्ले देश म्हटल्यार उझबेकिस्तान, थायलंड, किर्गिस्तान, रशिया, टर्कमेनिस्तान आणि टर्की. अर्जच्या वावराचें अरुण पांडे स्फूर्तीस्थान. टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ सोशल सायन्साची सोशल वर्कांत मास्टर्स डिग्री मेळयल्या उपरांत ताणें आपली जीण अर्ज खातीरच ओंपली. केंद्र सरकारान 2011 वर्सा हे संस्थेक पुरस्कार भेटयलो, जाल्यार 2015 वर्सा अर्जाक स्त्री शक्ती पुरस्कार फावो जालो. ब्युटिफूल वुमन पुस्तकाचेर हालींच वाळपय जाल्ले चर्चेंत अरुण पांडे उलयतालो. वेश्या व्यवसायांतल्यान सुटका केल्ल्या बायलांचे ह्या पुस्तकात आत्मकथन आसा. नमन धावस्करान ह्या पुस्तकाचो मराठीत अणकार केला. हालींच मुंबय ताचें प्रकाशन जाला. अरुण पांडे कितें सांगता पळयात. आपको सरप्राइज होगा कि 25 स्टेट से, भारत के 25 स्टेट से लड़की लोग ट्रैफिक हुए हैं गोवा में. तो ये दिखाता है कि किस तरह से हमारे गोवा में एक ऑर्गेनाइज्ड नेटवर्क है. और ऐसा भी नहीं है कि ये जो प्रोस्टिट्यूशन एक्टिविटी है वो सिर्फ कोस्टल बेल्ट में हो रहा है. अभी जो डेटा दिखा रहा है उस डेटा में बिचोलिम से भी लड़कियां रेस्क्यू हुई हैं, पोंडा से भी रेस्क्यू हुई. उनकी सवाल था what will happen to our women? These are not our women. ये हमारी औरतें नहीं थी, ये prostitutes हैं. ओके, पर आपको ये भी जानना पड़ेगा कि जो हमारा डेटा दिखाता है उसके अनुसार 12% लड़कियां जो हैं वो गोवा की. क्योंकि एक बार बाजार अगर बन गया तो जो बाजार चलाते हैं वो लोग नहीं देखते चाहते हैं कि लड़की किस धर्म की है, किस रीजन की है, किस जात की है. उनको अपने बाजार चलाने के लिए कमोडिटी चाहिए. अगर बाहर से सप्लाई नहीं हो पा रही है तो लोकली लेंगे हम. और हर जगह वल्नरेबल लोग हैं. अगर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है लोगों को, अगर चाहे हेल्थ क्राइसिस हो, ओके, चाहे अनकंट्रोलेबल बच्चे हो, ओके, चाहे ऑर्फन लोग हो, चाहे ऐसे फैमिली के बच्चे हो, या जहाँ पे कि डोमेस्टिक वायलेंस हो, यही वल्नरेबल ग्रुप है ना. तो गोवा में भी है. कुछ लोग इसको अगर शॉर्ट टर्म बेनिफिट की तरह देखते हैं टूरिज्म वाले. ओके, दे नीड टू अंडरस्टैंड दैट इफ गोवा गेट्स लेबल्ड एज अ डेस्टिनेशन फॉर सेक्स ट्रेड, सेक्स ट्रैफिकिंग, ये फैमिली डेस्टिनेशन नहीं रहेगा. वाळपयच्यान गोवा 365 ब्युरो. सध्या सगळे कडेनच कोयर पातळिल्लो दिश्टी पडटा. नितळ करपाचो वेळ आयला, सरकाराचे हें म्हणणें. पूण ताच्या आदी साळगांवच्या कोयर प्रक्रिया प्लांट थंड जावचो पडटलो. साळगांवच्या कोयर प्रक्रिया प्लांटाच्या विस्तारीकरणावेल्यान सगळ्यात आदी कोफुसांव सुरू जाले ते कळंगूटचो भाजपाचो आमदार मायकल लोबो आणि साळगांवचो गोवा फॉरवर्डाचो आमदार जयेश साळगांवकार हांचे भितर. त्या उपरांत पणजेचो भाजपा आमदार बाबूश मोन्सेरात आणि कळंगूटचो भाजपा आमदार मायकल लोबो हांचे मदीं वॉर रंगलें ते सिवेज ट्रक आणि कोयराच्या ट्रकावेल्यान. मात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा सगळें कितें कंट्रोलात आसा. पळयात. अरे आता तू सध्या वायब्रंटाचेर विचार, गार्बेजाचेर खंय विचारता? वायब्रंट गोवाचेर विचार मरे. एक्सपान्शनाचेर मायकल सांगतलो आमचो. ही द मिनिस्टर. सांग कितें जाला? काय ना, तो इश्यू सॉल्व जालो, बंद जालें तें सगळें. हांव उलयलो सगळ्यां कडेन, काय ना, ते मातसो बारीकसो डिस्प्यूट आसता, सगळो सॉल्व जालो, कांयच ना. ट्रक वयतलो आतां कित्याक ड्रायव्हर ना बीन उरला आसतलो. हांव मडकेकारा कडेन उलयलो, बाबूच्या कडेन उलयलो, मायकला कडेन उलयलो, कोणी हाडोंक ना उरचो. हांव तुका एक सांगता, आतां इश्यू जो आतां वायब्रंट गोवाचे घ्या, गार्बेजाचो इश्यू ना. साळगांवच्या कोयर प्रकल्प प्लांटाच्या विस्ताराक विरोध करपात मुखार आसा तो आमदार जयेश साळगांवकार. पूण ताचे भुमिकेचेर कुपां दाटून आयल्यात. पिळर्ण सिटीजन फोरम म्हणटा जयेश भाजपा सरकाराच्या मंत्रिमंडळात आसलो त्या वेळार ताणें विस्ताराक कित्याक विरोध केलो ना, ताचें स्पश्टीकरण तो दिता. पळयात. प्रकाश आणि मायकलान दोगांनी वांगडा स्टेटमेंट केलें की जयेश साळगांवकर थंय प्रेजेंट आसलो, जयेश साळगांवकाराच्या मर्जीन हें जालां आनी जयेश साळगांवकारान तिचेर सायन मारल्या. मायकल नवो मंत्री आसा. मायकलाक कळपाक जाय केमिस्ट्री ऑफ अ कॅबिनेट. कॅबिनेट इज अ मिथ म्हणटात. इवन इफ यू ऑब्जेक्ट, देर इज ऑब्जेक्शन, हे बीन काय आसना. इट इज डिस्कस, द फायल इज डिस्कस, एंड इफ CM feels appropriate that a file needs
मागीर रिगार्डलस ऑफ ऑल द ऑब्जेक्शन्स कोणी समज ऑब्जेक्ट केले जाल्यार CM ताका इम्पॉर्टन्स दिना. इफ ही फील्स दॅट द फायल इज निडेड, this is needed, he goes ahead with his plan. And if you protest, you cease to become a minister. Minister जावन वो इशू फर्स्ट टाइम सरफेस जालो जेन्ना मनोहर पर्रीकरान इंटेंशन दाखयलें गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट एक्सपान्शनाचेर, आनी तेन्ना ऑन जुलाय विलेज अगेन्स्ट इनक्रीज इन सालिगांव प्लांट कॅपॅसिटी. दिस इज अ डॉक्युमेंट आनी दिस इज अ एक एंटी नेटवर्काचो तेंचो हें आसा. दिस इज ऑन नेट. On July 5th, 2017, for the first time I objected. Minister for Housing and local MLA Jayesh Salgaonkar, however, said that GWMC has just moved the plan, adding, I will stand by the people of Saligaon. My people comes first and then the government. पण जयेशाच्या विरोधाक राजकारण असे म्हणत मायकल लोबो ताचो विरोध कोयराच्या बल्लात भिरकायता. तुम्ही ट्रक आडव शकनात असे पणजी महानगरपालिकेक ताणें शिटकायला. कोयराचे ट्रक व्यवस्थित धापून हाडिल्ले जाल्यार कोयर प्रक्रिये प्लांटात उडोवपा पासून आडावचे नाशिल्ले अशें स्पश्टीकरण तो दिता. Expansion was practically approved when Honorable ex-Chief Minister Manohar Parrikar was there. And Jayesh was part of the cabinet. तेका आतां नियरली 1 वर्स जाले. तो आतांच उठला झप करून आणि रिवायव जावंक सोदता. पॉलिटिकल रिवायवल इज नॉट देर. स्पील जाता पळय तेजेर हांवेंनूय सांगलें की आमी चुकले, आमी करेक्शन करता. आमी केलें करेक्शन. तरी आसतना कोण मस्ती करता जाल्यार मागीर फुडें पळोवचें पडटलें. मस्ती करूंक जायना. आय हॅव टोल्ड चीफ मिनिस्टर टू स्पीक टू द मेयर ऑफ पेंजीम एंड ऑल्सो MLA ऑफ पेंजीम, ऑनरेबल MLA ऑफ पेंजीम. ते रिजॉल्व जातले ते कांय ना. ते रागान केला तेंच्यांनी. आमचो ट्रक अडवयलो म्हणून हे अडवयता. तांकां सांगलां आमी तुमचो ट्रक बंद करून धाडा. वी हॅव नॉट स्टॉप द गार्बेज कमिंग फ्रॉम पेंजीम, दॅट इज वेट गार्बेज ओनली कमिंग फ्रॉम पेंजीम टू द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट एट कलांगूट. बांबोळेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी आणि म्हापशेच्यान खबराकार संदीप कामुलकार. घेऊया एक ल्हानसो व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दाबोळे विमानतळाच्या फ्लायंग झोनापासून 20 किलोमिटरांच्या परिघात कितेंय करपाक नेव्ही कडल्यान हरकत ना दाखलो घेवपाचे पद्दतीक गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसायान खर हरकत घेतल्या. ही अट भायर रावपाक जाय अशें ताचें म्हणणें. ना जाल्यार वायब्रंट गोवाच्या माध्यमांतल्यान जावपी गुंतवणुकीचेर ताचो परिणाम जाव येता अशेंय तो म्हणटा. उड्डाण क्षेत्रातल्या 20 किलोमीटर अंतरात जातल्या बांदकामात हरकत ना दाखलो घेवपाच्या नौदळाच्या प्रस्तावाचेर विजय सरदेसायान फोग काडलो. नौदळाचो हो प्रस्ताव गोंयच्या हिताड आसा, देखून तो बेगिनांतल्यात बेगीन भायर मारचो अशें तांचें म्हणणें. हो आदेश फाटीं घेवपा खातीर नगर नियोजन मंत्र्यान फुडाकार घेवचो अशें विजय म्हणटा. केंद्रीय संरक्षण राज्यमंत्री श्रीपाद नायकानय फुडाकार घेवन हो विशय जाग्यार घालचो अशें ताणें मागलां. श्रीपाद नायकान पयर म्हणलां की टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट हो MPLA's इम्प्लिमेंटेशनान अडथळे हाडटा. हें तो कसो सेटल करतलो तें म्हाका खबर ना. तें तांचे भितर पळोवन घेवचें पडटलें. पूण गोंयचे जनतेक कसलोच डेव्हलपमेंट करपाक हो आदेश सारको घातक आसतलो. आनी जें आतां आमी सगळें वायब्रंट गोवा बिवा करतात, इनवायटींग इन्वेस्टमेंट इन गोवा, ऑल दीस इन्वेस्टमेंट इज इन डाऊट. All the investments will be at risk with this new directive, because तशें जर 20 किलोमीटर पळोवंक गेलें ते सालिगांव मेरेन तेंकता. सो खंयच डेव्हलपमेंट कितें करतलो जाल्यार तूं नेव्ही मेरेन वचचो पडटा. आनी एक अडथळो तयार जाता. मुख्यमंत्री उलयता सिंगल विंडो म्हणून 15 दिसान सगळ्यांक परमिशनां दितली म्हणून. नेव्हीचेर कांय मुख्यमंत्र्याचो कांय कंट्रोल आसूंक शकना. ही सिंगल विंडो म्हणटा तो थंयच मस्त थंड जातली. म्हाका दिसता हो आदेश फाटल्यान तांणी घेवपाक जाय इमिजिएटली. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरो महाले. नेत्रावळी अभयारण्य वाठारात कितल्याशाच पिळगा सावन रावपी लोक आनी रान खात्यामदीं पेटला. अभयारण्यात कांय खोपी उबारपा खातीर रान विभागान थळावे पंचायती कडल्यान हरकत ना दाखलो मागला. पूण हो दाखलो दिवचो काय ना हाचो निर्णय पंचायतीक घेवंक ना. परवानगी दिवचे बदला नेत्रावळी पंचायतच अभयारण्य वाठारांतल्यान काडची अशें पंचायत मंडळान मागला.
नेत्रावळी अभयारण्यात रावतले थळाव्यांक वेगवेगळ्या गजाली खातीर रान खातें सतायत आसता. कसलेच परवान्या खातीर अडचणी येवच्यो नात अशें मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत उतर दिवनय रान विभाग थळाव्यांक परंपरेन चलत आयिल्ल्यो गजाली पसून करपाक दिना. देखून लोक बेजारिल्ले. आतां रान विभागानच थळावे पंचायती कडेन कांय बांदकामां खातीर परवानगी मागल्या. ह्या विशयावेल्यान थळावो आमदार प्रसाद गांवकार, सरपंच, पंचमंडळ, उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकाराक वचून मेळ्ळे. बाबून तांकां हो प्रश्न मुख्यमंत्र्या बरोबर बसून सोडोवपाचें उतर दिलां. पण नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी बरोबर आतां एक मोठो एक इश्यू आयला तो इको सेन्सिटीव झोन म्हणून आयिल्ले कडेन आसा. आनी तातूंत भितर आतां नेत्रावळी तर विशय पळयता तुमकां गेल्ले विशय खबर आसता फाटले दिसाक की एक मेजर इश्यू जालो की भितरले आमचे प्रायवेट प्रॉपर्टी भितर जी झाडां आशिल्ली लोक फॉरेस्टाच्या डिपार्टमेंटान लोकांनी मारली तेजे नंतर ताका काडून उडयलो. हो सगळो विशय जर तुमी पळयलो जाल्यार आज आमकां तेणी गेले 2 दीस पयलीं आमकां लेटर दिलां की आमकां काही गोश्टी ज्यो आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान त्यो आमकां करपा खातीर आमकां पंचायती कडच्यान NOC मागल्या. ताका लागून पंचायतीन तांकां NOC दिवपाची काय ना दिवपाची हो एक इश्यू आमकां आतां मेजर पडलो कडेन आसा. म्हणून आमी मुद्दम डेप्युटी सीएमा कडेन आयिल्ले कडेन आसले की काही गोश्टी ज्यो आसा काही म्हळ्यार खुबश्यो आसा ज्यो एक 8-10 तरेच्यो गोश्टी आसा ते ट्रेडिशनल पयलीं साकून चलत आयिल्ले कडेन आसा आनी त्यो ट्रेडिशनल गोश्टी ज्यो आसा त्यो बंद करपाक फॉरेस्ट सद्याक पयलीं फुडें सरले कडेन आसा. सो ह्यो ट्रेडिशनल गोश्टी आयज आमी ट्रायबल एरिया मॅक्झिमम जाल्ले कारणान ह्यो ट्रेडिशनल गोश्टी आमी पयलीं साकून आसा त्यो चालू आमकां उरपा जाय. एक ताणें बी पंचायती तर्फे एक रेजल्युशन दिल्ले कडेन आसा की आमकां वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान आमची नेत्रावळी पळय आसा ती काडून उडोवची म्हणून हो ताणें पंचायती तर्फे एक मांडलो कडेन आसा. खंय तरी ताजेर विचार करपा सारकी परिस्थिती आयज आमकां ताणें हाडले कडेन आसा. फॉर एक्झाम्पल आमची ट्रेडिशनल आमकां लायसन आशिल्लें पयलीं आमी आमची शेती करता आसतना आमकां प्रत्येका घराक प्रत्येकाच ज्या मनशान डिमांड केल्लो कोण मागिल्ले तांकां प्रत्येकाक लायसन मेळ्ळें. आज बापूय सपोज एक्सपायर जालो जाल्यार तें लायसन चल्याच्या नांवार ट्रान्सफर जायना किंवा बापायक दिसलें की आपल्या नांवार लायसन आसा त्या फुडें आपूण चल्याच्या नांवार करचें म्हणून जाल्यार तें ट्रान्सफर जायना. आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ताका NOC दिना. वक्त दिवपी मनीस आसताले पयलींचे जे आमी गांवठी दोतोर म्हणटाले तांकां त्या गांवांक वचून कितें पाळां काडपाक पडटा म्हणजे झाडांची पाळां कांय जाय पडटात ती पाळां काडपाक गेल्यार सुद्दां तांकां ते हाडयतात. सादी आमची सुकिल्लें लाकूड चुलीक जळयताले खंय जळोवपाचें सुकी लाकूड सुद्दां हाडपाक जाय लाकूड ते धरून हाडयतात. अश्यो ज्यो एक्टिविटीज आसात त्यो आमकां चालू करपाक जाय. नाजाल्यार आमी ट्रायबल्स म्हणून कितें फायदो आसा. जे फॉरेस्ट सुद्दां आतां ते इको टुरिजम मार्फत जे कितें थोडे हॉर्स घालूं सोदतात किंवा आनी कितें करूं सोदतात ते पंचायतीक पयलीं कॉन्फरन्स घेवप जालें ना. प्लस तेंचे कॉर्डिनेशन नसले कारणान हें जाल्लें आसा तें हेजे फुडें जावपा नाका तशें हें आमी सांगपाचो प्रयत्न तांकां सांगिल्लें आसा. आनी फुडाराक एक सीएमा कडेन आमी हेजी मिटींग घडोवन हाडून जेणे करून हो त्रास सदीस जो जाता लोकांक हो एक सॉल्व करपाचो प्रयत्न आसतलो. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. फ्रेडी फर्नांडीसाचेर खुनशी हल्लो केल्ल्यांक 4 फातोड्डे पुलिशेन बुधवारा राती कडेन अटक केल्या. कुमार किमू चव्हाण, राजेश मंथास बडियार, शार्नू बिरू मार्टीन अशी अटक केल्ल्यांची नांवां आसात. जाल्यार एकलो पिरायेन सान आसा. फ्रेडीचेर केल्ल्या हल्ल्यांत आपलो हात आशिल्ल्याचें तांणी मान्य केला. दुबावीत आरोपीक न्यायालयान 5 दिसाचे पुलीस कस्टडीत दवरपाचो आदेश दिला जाल्यार पिरायेन सान आशिल्ल्या अपना घरात दवरला. 2 दिसां आदीं बुरखो घातिल्ल्या 6 जाणांनी घोगळ वाठारांत फ्रेडी फर्नांडीस ह्या तरणाट्याचेर खुनशी हल्लो केल्लो. हे घडणुके उपरांत दुबावितांनी थंयच्यान पळ काडिल्लो. पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. On 14th October 2019, in the night at 12:30 hours, one incident of assault took place in the jurisdiction of Fadoda police station near the Choguli college, wherein 6 persons with masks appeared near a wine shop of one Freddy Fernandez and assaulted him with deadly weapons, that is knife, due to which the owner of the bar, wine shop, sustained injuries on his hand, stomach and on the back, and he was admitted in the hospital. So accordingly we visited the spot and we registered the crime against the 6 unknown persons who had assaulted the victim, Freddy Fernandez. After the registration of the offence, we started our investigation and after getting the information from the reliable sources, we managed to nab 3 accused persons on 15th October. That is one, the name of the accused is Kumar Chauhan, he is 25 years, he is a resident of Naveri. Second one is Rajesh Budiyar, he is a resident of Station Road, Roundpond, and one minor boy. So during the continuation of the investigation, today we arrested one more accused, that is Sharnu Martin, age 22 years, resident of Mandap Naveri. So presently we have arrested all the 4 accused and we have taken the 5 days police custody remand, and we have also attached one vehicle which is involved, that is Activa scooter, in the crime.
मडगावच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. खोला पंचायत इमारतीचे आडावन उरिल्ले काम चालीक लागतले अशें उतर उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान पंचायत मंडळाक दिला. तेच बरोबर फातर्पेच्या भुरग्यां खातीर नवी शाळा बांदून दिवपाचें आश्वासनूय ताणें पालकांक दिलां. खोला पंचायती भितर पयलींची आमची एक पंचायत बिल्डींग आसा जिची ती काही कारणास्तव इनकम्प्लीट आसलेली. ते ओल्ड पयलींचें काम आहा तें कंप्लीट करून नवी कामां ती बिल्डींग आहा ती कंप्लीट करची. हाका लागून डायरेक्टर किंवा आरडीचे डायरेक्टर मिना गोलतेकर आनी बाकीची पंचायत तेंचे कडेन घेवन बसप आनी तो प्रश्न आमी सुटू केलो खोलाचो. आरडीएंतल्यान नॅशनल रोडबंद मिशन तेच्या अंतर्गत 2 विलेजी आयज एडॉप्ट केल्ले आसात आनी 2 विलेजी भितर 2 विलेज 2 तालुके आनी तातूंत एक तालुको आमचो आसा, केपें तालुको आसा. आनी केपें तालुक्याच्यो ह्यो 11 पंचायती ज्यो आसा त्यो तेच्या अंडर घेतलात आनी नॉर्थाची आनी सावथाची केपें तालुका, जेणे करून हांगा 100-200 कोटी मोडप जातले आनी प्रत्येकी 100 करोडा भितर 70% जे आसात ते स्टेट गव्हर्मेंटाचो आसता आनी 30% आसता ते सेंट्रल आमकां दिता. 11 पंचायतींनी खंयचे प्रपोजल घेवचे, कितें घेवपा जाय हेजेर सविस्तर आज आमची चर्चा केली. गोवा बागायतदार आपल्यो 3 इमारती एका वेवसायीक संकुलांत हाडपाक सोदतात. ते खातीर तांचे कडेन आशिल्ले जमिनीचें रुपांतरण करून दिवचें असो तांणी नगर नियोजन खात्या कडेन प्रस्ताव दिला. ह्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्ल्याचें बाबून सांगलें. गोवा बागायतदाराची नवीनच कमिटी जी जाल्ली ती आयज मुद्दम मेळपा येयल्ली. ती एक मिटींग जाली आनी तेंचे म्हणणें आसलें की तेंच्यो 3 कडेन प्रिमायसीस आसा वेगवेगळ्या जाग्यांनी, जागो नसले कारणांनी. तेन्ना त्यो 3 ज्यो ह्या आसात त्यो एकठांय ते हाडूंक सोदतात आनी एकठांय हाडटले जाल्यार तेंचे कडेन 1000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती आमकां कन्वर्ट करून दिवची. जणू खंय जर आमकां ती कमर्शियल करून मेळत जाल्यार आमी 3 बिल्डिंगी आहात त्यो एकठांय हाडपाक शकतात. हो प्रपोजल तेंचो आसा आनी तो हांवें मानून घेतलो आसा. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. मडगांवचे रवींद्र भवनात उदक गळपाक लागिल्ल्यान कलाकारांक अडचणी येवपाक लागल्यात. हे वास्तूची बेगोबेग दुरुस्ती जावप गरजेची. तशेंच भवना भायले पेवर्स निखळिल्ल्यान तांचे कडेन लक्ष दिवप गरजेचें जालां. हे बाबतींत कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे कडेन आपूण उलयला अशें रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष प्रशांत नायकान सांगलें. ह्या भवनाची दुरुस्तेक प्राधान्य दितलो अशें ताणें उतर दिल्ल्याचें प्रशांत नायक सांगता. आनी रवींद्र भवनाचे मेन जो डोम आसा तेका कांय कडेन क्रॅक गेलात आनी ते गळपा लागलात. नॉट ओन्ली ऑन द स्टेज बट देर आर अदर एरियाज ऑल्सो. तुमचे आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर गोविंदबाब गावडेच्या निदर्शनाकय बी ही गजाल हाडल्या आनी तांणी सांगलां की आपूण डेफिनेटली प्रशांत ह्या गजालीचेर आपूण पळयता म्हण. हांवें कांय इंजिनियरांक कन्सल्ट केला. त्या प्रमाणे अशें दिसता की ह्या वर्साक जर हो डोम जर रिप्लेस केलो ना, ती रिपेर जर केलो ना जर जायत जाल्यार फुडल्या वर्साक रवींद्र भवन जुना नंतर वापरपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें की आमचे खुबशे पेवर्स निकळ्ळे आनी ताका लागून 2 व्हिलरवाल्यांक त्रास जाता. सो पेवर्स काडून परतून एकदां ते सगळें फिटींग करपाक जाय. आमच्या टॉयलेट्साचो प्रॉब्लेम रायट फ्रॉम द बिगिनींग आसा तो हांव फोकस करत आसा की टॉयलेट देर हॅज टू बी समथींग ड्रेस्टिकली डन. हांव लोकांकय बी एक दोश दिता की हांगा बेस्ट ऑफ टॉयलेट्स केल्यो सेन्सराचेर ऑपरेट जावपी, सेन्सरां काडून व्हेले. आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टरान सांगलां म्हाका गोविंदबाब गावडे की आपूण डेफिनेटली आपूण प्रायोरिटीचेर हें घेतलो म्हणून. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. आता मारुया हेर खबरांचेर नदर. पळोवया न्यूज राऊंडअप. मडगांव पालिकेन लोहिया मैदाना कडेन आडनदर केल्या. कांय लोक हांगासर सोरो पिवपाक येतात जाल्यार कांय जाण उक्ते सुवातेर मुततात. सगल्यांक येवकार ही सुवात निवळ दवरप दर एकल्याची जबाबदारी असो संदेश आशिल्लो तक्तो मैदानाच्या भायर हुमकळटा. पालिका मंडळान मैदानाचे गेटीक कुलूप मारचे अशें बायलांचो एकवटाची आवडा वियेगश म्हणटा. मडगांवांत सुमार 300 वैजकी आस्थापनां आसात. गांधी मार्केटाच्या तोंडामुखारच वैजकी कोयर उडयल्लो. हो वैजकी कोयर सुक्या कोयरान मेस्तुरात करून तो व्हरपा खातीर एकठांय करून दवरिल्लो. नेम मोडप्यांचेर कारवाय करपाचें आश्वासन मुख्य अधिकारी सिद्धिविनायक नायकान दिलें. चिंचोण्या सकयल्ल्या भागांतले शेत माती घालून पुरयल्ल्याचो आरोप थळावो नागरीक रेमेडियस डिकुन्नान केलो. राती कडेन 2 ट्रक भरून माती शेतात हाडून उडयल्ल्याचें ताणें सांगलें. रस्त्याचें बांदकाम करपा खातीर ही माती शेतात हाडून उडयल्ल्याचें तो म्हणटा.
मडगावच्या कला अक्षतम संस्थेन कला आणि संस्कृती संचालनालयाच्या जोडपालवान अखिल गोंय दांडिया आणि गरबा सर्तीचे आयोजन केले. मडगावच्या रवींद्र भवनात ही सर्त जाली. वास्कोच्या कला संयोगम पंगडान पयले जाल्यार परवरेच्या निर्भय भव पंगडान दुसरे आणि पणजेच्या डायनॅमिक आर्टान तिसरे इनाम जिखले. कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडान आपलो 29वो स्थापना दीस मनयलो. ह्या निमतान कोकण रेल्वेन खाशेल्या कार्यावळींचे आयोजन केल्ले. पळयात. उदका पुरवणेंतल्या उणावाक लागून चाळविल्ल्या म्हापशेकारांनी बिरेस्तारा पालवी अभियंत्याक घेराव घालो. जलशुद्धीकरण प्रकल्पांतल्यानच उदकाची सारकी पुरवण जायना अशें म्हापशेकार म्हणटात. देखून ह्या विशयाचेर शेनवारा थळाव्या आमदाराक मेळपाचें तांणी थारायलां. गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.